केतन भाटीकरांचें देथ जालें. केतन भाटीकराचे दुःखद निधन आणि ज्या परिस्थितीन जाला ते आयकून खूब वायट दिसलें. केतनाचे आनी म्हजें असोसिएशन खूब पयलींचें. म्हाका एक बायलॅटरल टेनीस एल्बो म्हणटा तो इश्यू जाल्लो. तो बायलॅटरल टेनीस एल्बो केतनान सारको केल्लो. हे मस्ट बी इन अरावंड 2013-14. आनीक ते करतना म्हाका एक्वॅटीक थेरपी म्हळ्यार उदकान एक्सरसायज करून कशें ब्युएन्सी वापरून आपल्याक जें कितें म्हळ्यार फिजिओथेरपी जी जाय पडटा अदरवायज ती आपल्याच्यानूच हो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करूंक जाता हें ताणें म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें. आनी हांवें तें ताणें म्हाका दाखयलें म्हणून सांगून खूब लोकां कडेन तें फामादूय केलें. आनी हें करतना ताका राजकारणाची म्हळ्यार चव लागली, ताका राजकारण आवडूंक लागलें. आनी तशेंच म्हाका दिसता ताणें फुडें खूब पावलां मारलीं समाज सेवेन. केतन भाटीकर म्हणटा तो एक सामको पॅशनेट आनी खूब म्हळ्यार मनांतल्यान काम करपी मनीस. आमचे मागीर संबंद तितले नाशिल्ले. तो काँग्रेसीनूय जॉयन जालो. पूण हें सगळें करतना धडपडी खूब करपी आनीक अशे भशेन ताचें मरण येवप आनी फटाक करून जें येता तें आयकून खूब वायट दिसता. ताचेर कांय म्हणूंक जायना. हांव ताचे फॅमिलीक चड करून ताचे आवय बापायक आनी ताच्या भावाक आनीक ताचे सगळे इतले असंख्य सपोर्टरांक हांव मागता देवा कडेन की तांकां शक्ती मेळूं येदें व्हडलो अपघात आनी सडन डेथ जें जालां तें फेस करपाक आनीक केतनाचे आत्म्याक सद्गती मेळूं म्हणून हांव देवा कडेन मागतां.